So hi guys and welcome back to our YouTube channel. I hope you all are doing good and Kesha to me Jayli bin and I say Jayli them दुसरी हांगा गाना हा आणि तिना येत म्हणून सांगलो फादर बट देन तीन जायन गेली बट रस्त्याचे बींग सामक दिश्टी वेळा लोक अजून उभा हा सो अजून येयलो नासतलो केन्ना केन्ना ओयलना सायता म्हळ्यार दोंगराची सायता ना सकल सायडी सायता सो काय कळना हुंयच्या येता ते आनी मागीर सो या हुंच फादर येता पासून आनी हांव तुमकां दाखयतलें ओके मातशें हिंगा वयर मातशें पिलोज बी सारकें दवरता आनी मागीर मेळटा तुमकां ओके सो गायज 5 जालीं आजून फादर येयलो ना एंड एंड चेंज केल्यान बसोन आहा आनी मामान सारकी द्या खुशी चकाचक खेदो येतलो फादर सो गायज तिसरी पाळी मोठ आतां सो गायज तिना लागलो दिस वुमन माय मदर फादर तिना न्ही 2:30 2 o'clock येते फादर तिना येतलो फादर तिना येतो रेडी जाय नॉर्मली फादर तिना केन्ना पावलो ना लायफान तो एकदां 5 7 8 मॅक्सिमम पावलो तो आनी हो तुकडे सगळे आख्या घरान रुमा बी मारताय खंय न्हू गो पूण आमगे फादर हो मिडल रूम मारता आनी वयता लायक सम प्लेसीस सगळे रुमा मारताय आख्या घरा मारताय न्ही तुमगे बी ते भशेन जाल्यार सांगाय आमगे फादर एशें करून मारनाय न्हू गो मा हांव उलयना उलयल्या हांव उलयत रावता सगळें बरें काय बरें दूद ना ऑर्डर करूं सर दाखयता आवाज दवरला इंग्लीश सिंपल दवरला आमी बारीकशें केलां डिफरंट आगो तें लोकांन म्हणल्यार यो म्हणला हय मागीर लोकांन तुका ते आवियेला बी इचा तुज खबर सो आवियेला हाय म्हण एक नायस हाय आवियेला म्हण हाय आवियाला बाय कॅश आहा तूं सदां मुजूड घास कोत देव बर कर तुका देवान तुजे शेंबूर आनी उपोट बेसांग बरें उपोट आयत आनी या मोठं काय ना भायर हें धुय हें पुशील तें हें पुशिलां हें हिंग दूर जाताच एनीवेज आनी लोक वचून पुसोन आहा फादर ना कोण अनिता वाती लायता मामा त्या फादर येता म्हण दिसता तुझ्या आतां म्हण देव रावला इच्छानवी रावला आमानी कशें करून बसोन आहा दिसता गायस आं ओय दोयेली आनी ऑरेंज फादर इच्छा येता तिच्या ऑलमोस्ट 6 o'clock पूण अजून फादर येयलो ना सगळीं भायरू खाय तूं म्हणटा वयले आसता तो म्हणटा येतींग सोंपल पावलो म्हणटा येतींग आहा कोणाय सारकें देव जाणा आज फादर येयलो म्हणटी कळटलें शी मामा आनी बेश्टी देडा लागलो दी ओ गॉड खरें न्हिदे पळय जाली waiting is more this no boring ओमा कितें मागीर दी हे जाताय ते न्यू येल गो फादरा लागून बरें दिसता मेरे सगळीं भायर सरलो आहाय गांव दिसता अदरवायज न्हू सगळीं भितर आपणें काम करपाक मोस्टली हिंगा लोक बिजी कामां वचपा लोक लायक घराक वचपी की ना सकाळ बी चोर बी येयला बरें चोरपा लायक रियल कोण आसनाय न्हू सकाळीं अशें फादर येयलो आतां हांवें फादर दाखयलो तर चलो येयलो मागीर बायक घेवन तो कोणें ते सायडींतलो कोण भुरगो येयलो आनी तेजे बरें गेलो फादर मामा वाटीलो येयले आनी फादर गेलो पळय मामा म्हळ्यार फादर येयलो मागीर मामा वाच लावपा हें जाली मागीर हांवें म्हळ्यार फादर गेलो म्हळ्यार तो बायक आय थिंक तेगले तितले स्ट्रेच आसतलो न्हू
अशें करून आसत गो गरम बी जाला आसतलें ना जाल्यार आय डोंट नो आतां कितें तें वी ऑल्सो डोंट नो सो हे सायडीचा फादर येवपाना की तें ऑलरेडी तेणी सायडीक केलें हय जॉनाय लास्ट केलें सो आज वॉकिंग केलें ते भाशेन ना तिच्या नो होप्स पावसाय असो जाला लायक दीस मच स्ट्रेच आली आनी छान रायटान सान फादर ते सायडीन केलें तेणी आतां घर चावल्लां ते ऑपोजीट सान आतां इच्छा येवपा शकता ना इच्छा येवपा शकता सो गायज फायनली फादर उठगो पावपा येयलें थिंग पावला थिंग तेशी घरा भितर सरला लास्ट टायम येयलो तोच फादर शिरा येता भायर सरतलो तेन्ना कळटलें आनी अशें पावसाचें जाता अशें काजारू हा 7 जावपा येयली न्हू गो मा 7 आं यू सीन द टायम तुज्या ते बाबडे उडोव गान आसता न्ही हांव सकाळ सांगना खंय ते उठ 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 ते फादर येता तोच न्हू लास्ट टायम येयलो तो देवाची गोलांनी संकनाच्या दुखाच्या हातातली बाटाई मोकळीत मेन्नासलेलो देखून ताका गांधी सुपागी लागून दुसरो बरोबर सो हांव मुळचलांसा रावतालें फादर येवपा तेन्ना दुसरो फादर येयलो सकयल सान ही सायड सान आनी मागीर रोखडें येयलो आनी जालें सो 2 फादर जाले आमगे हितून सो वयर तो आजून वयरू जाला हिंग केला आनी हितून एक घर केला फादरांक दुसरो फादर आमगे चर्चीतूच दिसता म्हाका आनी वेदर चोय केसलो असो जाला वेदर वियर्ड असो पावसाचो फादर नायस असो हो दुसरो फादर चल आसता तेमी फादर येवन गेलो आनी आतां 7 जालीं ऑलमोस्ट 7 जालीं आनी काजार आहा आनी अशी पावसाचो हें आहा आनी फाल्यां पासून मामा हें आहा एक कजनागे 2 वर्सां मीस आहा सो तेंगे बाबड्या फोंडा लायक फोंड बी न्हेसयताय न्ही फाल्यां हें म्हणून आनी इफ रेनी सीजन आसता कापोत बी घाताय न्हू आतां आनी कापोत घायल्या आय होप दे हॅव पूट कापोत सामकें बिकॉज इतू वता कोणा हें जातात गोड गोड पावसा हें जाता म्हणून ओके सो हांव सगळें रेडी करता पावस मामा पावस पावस येयलो गायज सो गायज गोड गोड म्हाका पावस पडटा लायक अशें करून दिश्टी पडटा पावस ओ गॉड पावस येयलो आनी हांव नाका तें काजरा कितें जालां आसतलें कितलो सॅड अशें कितलो वेरी बॅड अशें तो पयश मोटा आय डोंट नो मूड ऑफ जावपाक न्ही सच अ बीग डे आनी भाशेन जावप मग हो पावस ते माती वास बरो जाता अशें म्हणटालें कितलो सॅड अशें तांकां कोण काजरा so गोड गोड look at the sky so different my god आखे गोरू आलोलेशें